आता मी हॉटमिक्सिंग ऑफ वेरियस रोड्स इन नेरूल एरिया, इंटरनल रोड स्पेशली हे घेतलेले आसा. वॉर्ड नंबर 1, 8 and 9 हेजे आमी इंटरनल रोड्स कव्हर केलेले आसा. इम्पॉर्टंट कितें आशिल्लें, प्री मन्सून म्हणजे मन्सूना पयलीं हे सगळे रोड जावपाची गरज आशिल्ली. सो ताका लागून जे इंटरनल रोड आसा मेजर ह्या वाठारांतले सगळे घेतलेले आसा. हे सोडून हेच्या पयलीं आमी निल्ला एरियान 11 kV अंडरग्राउंड केबलिंग आमचे कंप्लीट जाला. ओव्हरहेड पोल्स, कंडक्टर्स हे आमी सगळे निल्ला गांवान आमी कंप्लीट केलेले आसा. हेजे फुडें वचून पेवर खंय खंय जाय थंय आमी घेतल्या. जिल्हा पंचायत फंडाच्या मार्फत आमी भरपूरशी देवळांची शेडी, चर्चीची कामां ही सगळी आमी त्या फंडांतल्यान करून आमी कंप्लीट केलेली आसा. आतां सांगा, हे आयले तेन्ना थोडी थोडी आमकां सांगलेलें की पेवर्स जावं आनी कितें आसा ते आत्तां आमच्या नजरेक हाडल्या आनी ते ही सगळी कामां आसा ती आमी घेतलेली आसा. सो एक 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 करून जी कामां आमच्या निल्ला गांवान उरल्या ही सगळी आमी घेतलेली आसा आनी जाता इतले बेगीन आमी सगळी कामां कंप्लीट करतले.